जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस म्हजे तावन पयस वच. आनी तसो अनुभव आमकांय जावं दी म्हूण आमी आशेवया आनी मागया. जे कितें आतां आमी गायनांत गायलें, क्रिस्त राय आमचो राजा, ताची खरी परजा जावन जियोंक जाय जाली कृपा एक घडीभर मौनपणी मागून घेवया. पवित्र सभेच्या 5 नियमांचेर प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च आमी आज नियाळ करतना देवाचें उतर आयकोवचें प्रयत्न करया आमी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्य. मातेवाचो निमानो अध्याय 20 आनी 8 अध्याय वळू 16 तावन फुडें 20 पर्यंत. तेणे 11 दीस गलिलियाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच सिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तो वळ पर्यंत वचोंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वचा आनी सुमेस्त परजांचे सीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उडास दवरा. देखून वसा आनी सुमेस्त परजांचे सीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उडास दवरा. देवाचें उतार हें वाकनी तुका क्रिस्त. बसया आमी. मोगाच्या भावां भयणीनो, आमच्या क्रिस्ती जिवितांत 2 भाग आसात. आमचें जिवीत सोमा जायजें जाल्यार ते दोनूय भाग एकतल्याक बॅलन्स जायजे. आनी हे 2 भाग आसात. एका कुशीन देवाचें उतर आनी एका कुशीन आमकां दिल्ले देवान दिल्ले ते 7 सक्रामेंत. ते इक्वली बॅलन्स जायजे. तोवळ मात्र आमचें जिवीत सारकें मुखार वेता. हे 2 आमकां पाकाटे आसले बरी. सुकण्याक एका पाकाट्यान उबोवंक जायना, आमकांय जायना. एक दारवंत एक बागील सोमा पडाचें जाल्यार ताका ती बिचाकरी आसात. ती दोनी सोमा आसल्यार मात्र जाता. एका वाहनाक एका सायकलाक 2 रोजां आसात, रिक्षाक 3 रोजां आसात. एक कान व्हडलें घालना एक ल्हान घाल्यार रिक्षा मुखार वचना. हे आमी समजल्ल्या वेळार मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक आनी सक्रामेंतांक आमी सारको मान गौरव आनी प्रामुख्यता दिल्ल्या वेळार आमचें जिवीत अर्था बरी जाता. देखून आज आमी ह्या वेळार थोडो नियाळ करूंक आसा. देखून खंयचेंय एक उणें जालें जाल्यार ह्या ताका महत्व आमी दिवना जाल्यार जिवीत मुखार वचना. खंयी हे कडेन डिरेल जाता.
मुखल्या दिसांनी आतां देवाच्या उतराच्या वयर आमी नियाळ करया. काल आमी मोठव्यान ते देवाच्या 10 उपादेसांचेर आमी नियाळ इल्लोसो केल्लो आनी तुमी हाच्या आदीं साबार पोटी केला. आनी आज हो एक वर्सो नियाळ कांय नवोसो कांय न्ही, आमकां कळीत आसात, पूण हर एक पोटी आमी हो नियाळ करतना कांय तरी एक नवो उजवाड आमकां मेळटा, आमच्या जिविताक एक नवी दिशा मेळटा. देखून परत तुमकां उडास करता, आमी केल्ल्यो वस्तू न्ही, आमी जिरयल्ल्यो वस्तू कितें आमी खावन जिरता आमच्या जिवाक बळ दिता. देखून खाली आयकल्ल्या वरवीं न्ही, ताचे वयर कांय नियाळ करता आसतना आमकां कांय पुणी करीचे म्हूण भोगता. ह्या दिशेन आमी पळयता आसतना 5 पवित्र सभेन आमकां दिल्ले उपादेश आसात. द प्रिसेप्ट्स ऑफ द चर्च. आयतार आनी सोंताच्या दिसांनी मिसाक वेचें आनी बोराचें वावर करिनासतना रावचें, पयलो उपादेश. दुसरें, वर्साक एक पावटी पुणी प्राजिताचो सक्रामेंत घेवचो. तिसरें, पास्कांच्या वेळार पुणी क्रिस्त प्रसाद सेवचो. चवथें, पवित्र सभेन उपास आनी मास कांय नासतना रावूंक निमेरल्या दिसांनी तें पाळूंक प्रयत्न करचें. आनी पांचवें, पवित्र सभेच्या आनी ताच्या मोडयेऱ्यांच्या गरजांक पावचें, सुदारचोचें. ह्यो 5 संगती गेल्यार मात्र एका कुशीन आमी परतून पळयतना ते 10 उपादेश एका कुशीन पवित्र सभेचे 5 उपादेश, तेय बॅलन्स जाल्यार मात्र आमचें जिवीत बॅलन्स जाता. म्हणटना एक एकच थोड्यो आमी पळोवया मोगाच्या न्हू, कित्याक म्हळ्यार मनशाचें जिवीत सारकें जायचें. रितीर पोरूंच्या वर्साय आसली, ह्या वर्साय देवान फावो केल्या, येवच्या वर्साय आसतली, पूण आमी आसता ओंगी म्हणलें कळीत ना. देखून कितेंय एक अवकाश मेळटा जाल्यार मोगाच्या न्हू, सामुएलीच्या पुस्तकांत आमकां एक आयकोंक मेळटा, घरा वचून मागीर वाचा. सामुएलीच्या पयल्या पुस्तकांत देवाचो ताका अनुभव जाल्ल्या वेळार थंयसर मुखारे कडेन बरोवन घालां. ताच्या उपरांत एकच एक देवाचें उतर ताणें सकला पडोवंक सोडूं ना खंय. हर एक उतर ताच्याच वयर पडच्या बरी, म्हळ्यार ताणें घमंड दिवन आयकलें, चीत दिवन आयकलें, त्या पासत ताचे तावन प्रारंभ जाला एक तिदोडो विशेष जबाबदारेचो. याजक, प्रवादी आनी राय सामुएली तावन ही जबाबदारी आरंभ जाल्या. आनी म्हाका भोगता आमी हर एकल्यांनी देवाच्या उतराक इल्लेशें कान आमी घमंड दिल्ल्या वेळार तें उतर आमचेर पडटा, आमचें तें रिगता, तें आमच्या जिवितांत कांय पुणी बदलावान हाडटा. आयकलां आसतलें तें 2 जाण भुरगे रजेच्या वेळाचेर रुखाक सोडुल्ले खंय फळां काडूंक तकलेच्या फांट्याक गेल्ले, फांटो मोडोवन दोगी सकयल पडोवन हांगासर दोगांयचे हात मोडोवन मागीर घरा हाडले आसता. मागीर त्या गांवांत एक पंडीत आसलो खंय, तो इल्लो मोडल्यार हात पांय पुरा सोमा परतून मोडून सारको करून बांदून तेल आनी पुसून बँडेज पुरा घालून धाडटालो खंय. व्हडली लायन थंय गेल्ले कडेन हर एकले भितर गेल्ले भोव मारतात खंय, म्हळ्यार तो इल्लो मोडल्यार सोमा मोडून सारको करून दवरून बांदतालो तो. मागीर एका चिरक्याक गेलो खंय भितर, तो चिरको गेलो, व्हडल्यान भोव मारता खंय भितर, आनी एकलो भायर बसून हांसता खंय, हो ताका दुखता म्हण आसता खंय बायलो. इल्ल्या वेळान ताका भायर हाडलो, भोवमानी म्हळ्यार मारन बँडेजें घालून ताका भायर हाडलो. मागीर आनी एकल्याक गेलो खंय भितर, कांय आवाज ना, कोब्बार मात ना खंय, एकच एक चिमटी आवाज ना. मागीर ताका भायर हाडलो, बरो करून ड्रेसींग करून भायर हाडला. पण आनी विचारलें खंय, तुका दुखानाय रे, म्हाका इतलें दुखलें, तूं कांय आवाज ना, तुका दुखोनाय. देखून ताका म्हणालो खंय, हांव तुजे तितलो पेद्दा हेड्डा न्हय रे. हांवें ताका आनी एकच हात दाखयलो आनी ताणें पाप त्या पंडितान असो हात तोत्तो मोडला म्हणून ताका तेल आनी पुरो सारोवन ताका बँडेज घालून वो सत्ता असो. मग न्हू थोडे पटी आमचें जिवीत तशें जावंकय साध्य आसता. म्हळ्यार कितें आसा, देखून कितेंय एक गजाल आसा जाल्यार आतां पोटान दुखता म्हूण सांगल्यार मात्र दाक्तरान वकात दिवयेत न्ही. दाक्तराणें वचोन म्हाका हांगा फाटी कडेन कायलें पुरजुता म्हूण सांगलें, ताणें कालें पोटा वकात दिवचें, वकात दिवंक जायना. देखून आमी पयल्यान पयलें आमच्या जिवितांत आमी सोदून काडिचें खंय उणेपण आसा, कितें अस्कत काय आसा, ती सोदून आमी काडली जाल्यार आमकां देवाची कृपा घडयेन आमकां प्राप्त जाता, बरें जाता. आयतार सोंतू भाग्यवंतपणी सांबाळय.
म्हणटा आसतना आयताराक साबार नांवां दिल्यान. सोमयाचो दीस, हप्त्याचो पयलो दीस, पास्कांचो दीस, असलीं साबार नांवां ताका दिल्यान. जाल्यार म्हणटा आसतना मोगाच्यानो आमी कित्याक आयतार सोंताक गमान दी जायी. सगळ्या वर्सांत ही लितुर्जी कितें म्हणटा आमी. पयल्यान पयलें लितुर्जी म्हळ्यार शब्द साबार पटी आमी हो शब्द उपयोग करता. लितुर्जी लितुर्जी म्हणटा आमी. काय असो अर्थ? असो अर्थ लैतुर्गिया म्हळ्यार लावोस एर्गोन. लावोस म्हळ्यार मनीस, एर्गोन म्हळ्यार काम. मनशांचें काम कितें? मनशांचें काम एका निजा देवाक आराधन करचें. इतलें समजलां. लितुर्जी म्हळ्यार एका साद्या उतरांनी आमी समजोवचें जाल्यार लोकांन तांचें करचें कामच फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आमची ड्युटीत देवाक आराधन करचें. हें जायजेस. कित्याक म्हळ्यार मनशाच्या जिवितांत एक व्याक्यूम म्हूण आसा. खंयच्योच संगती आमकां संपूर्ण तृप्ती दिवंक शकना. जे कितें आमी वस्तू आसात, आमचे मुखार आसात, आमचे लागीं आसात, पूण आमकां ह्यो वस्तू समाधान तृप्ती दिवंक शकनात. मनशाच्या जिवितांत एक व्याक्यूम म्हणलें आसा. कित्याक म्हळ्यार हो जीव देवान केला, हो जिवाक स्वास देवानच दिला आनी आमी ताची रूपणी. ताणें मात्र आमकां संपूर्ण तरान सॅटिस्फाय करयत. देखून खंयच्याच संगतींत आमकां संपूर्ण सॅटिस्फॅक्शन मेळटा म्हणलें खंडीत चिंतचें नाका. दॅट वील बी अ मिथ. आमी ओके म्हाका ह्यो वस्तू म्हाका देखून समटायम्स चीप कायंड ऑफ प्लेजर म्हणटात. कांय एक बरें एक जेवण जेवलो थोड्या वेळाक, दनपारां जेवलें आतां आसाय ना न्ही, तें ना, तें जिरोन जालें, देवा कारगा बरें जिरता. आतां राती खायलें परतून खायलें जेवतलें हांव, मागीर एक 2 घंट्यांनी 3 घंट्यांनी परतून भूक लागता, मूग जालें. कली एक बरी एक वस्तूच हाडली, थोडे दीस कांय 15 दीस कांय तितकें समाधान दीत, ताचे उपरांत ती पोरणी जाता ती. मागीर ती आमकां व्हडले कांय मोती कांय सॅटिस्फॅक्शन दिना. कित्याक म्हळ्यार बाजारांत नव्यो संगती आयल्यात. म्हणटाना मनशाक तृप्ती दिवची देवान. देखून मोगाच्या न्हू आमच्या सगळ्या ह्या लितुर्जीक वर्सांत आमी नोव्हेंबराचो लास्ट आयतार म्हळ्यार सादारण काळाचेर 34th संडे क्रिस्तरायाची परब आमी आचरण करता. निमाणो आयतार तो लितुर्जीक वर्साचो. ताचे उपरांत आदवेंत सुरू जाता. आदवेंताचो काळ जाल्यार मागीर क्रिस्मसाचो काळ येता. ताचे उपरांत सगळें जावन जेजूक टेंपलांत भेटोवचें, हें सगळें जावन एका हंताक मूग जाताना थोड्या दिसांक सादो काळ सुरू जाता. ताचे उपरांत ताळें करेज्म सुरू जालें. करेज्माचो काळ सुरू जाता. ताचे उपरांत पास्कांचो काळ आसा, मागीर पेंतेकोस्त आसा. हें सगळें जावन एक काळ मूग जालो, परतून सादो काळ आराम जाता. सांगचो उद्देश इतलोच मोगाचें न्हू. हर एका आयतारा उपरांत आयतारा हें देवाच्या उतराचेर वयर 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 आमी नियाळ करन, सुरवेर जेजू जल्माल्या तावन सुरू करन, क्रिस्ताक राय म्हूण सांगून परगट करन एक वर्स आखेर जाता. देखून खंयच्याय एका आयताराची ती वाचपां आमकां चुकोवन वचोंक नजो. थोड्या संदर्भांनी जावंक पुरो आमकां इगर्जेक येवंक जायना, तर बरी भलायकी आसना, या खंयच्याय एका विविध कारणां खातीर इगर्जेक येवंक जावना जाल्यार आमी घरांत आसले कडेन ती वाचपां पुरा वाचून त्या विशयान समजून घेवंक आसा. हें एक हें मतीन दवरचें. देखून पवित्र पुस्तकाचे प्रमुख भाग ह्या 50 आनी 2 आयतारांनी मागीर 2 सोंत आसात परतून. सप्टेंबराची ऑगस्टाची 15 तारीख मोरयेचें स्वर्गा वरान आनी क्रिस्मस तरेपटी आपत्या मोदें येता. त्या दिसाय कायदो आसा मीस आयकूंक, बाकीचे पुरो आयतार पडटात. म्हणटना वर्साक एक 50 आनी 4 आयतार. ताचे भायर मोगाच्या न्हू हर एका दिसा म्हणले बरे सेंट्स कंपॅनियन्स आसात. आय विश एंड प्रे तुमच्या घरांत तो सांतांचो बूक आसल्यार भोव बरो.